मोगाच्या भावां भयणीनो, आज सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयच्या दिसाचो विशय असो आयकला. सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याचे जागृत साक्षीदार आमी जावचे. बाबा भयणीनो, चडशीं जाणां आमी हांगासर आसाव ती बागयोन फ्रांसीस सावियराचें दर्शन घेवन हांगासर आयल्या वो ह्या उपरांत मागीर आमी ताचें दर्शन घेवंक वेतल्या. ताका आमचो मान मोग दाखोवंक ताच्या पांयाशी आमी वेतल्या ओ आमी गेल्या थंयसर. आडकोडी नासल्योत काय? आडकोडी आसल्योत. लोकांन घोडे सांगलां खेट जाता थंयसर. जायतीं वरां लायनीन रावचें पडटा. पार्किंग स्वात सारकी मेळना. जाय तें चलोवंक पडटा. हाका लागून तुमी भियेल्यात? ना. आसुनी आमी वयचे ना अशें म्हळां आमी ना. उमेदीन आमी हे सुवातेर एकठांय जाल्या आनी ह्या बागयोन फ्रांसीस शावियराचें दर्शन घेवंक आमी जायते सॅक्रिफीस केल्यात. जायते जाण, मेनी ऑफ यू मस्ट हॅव कम फ्रॉम डिस्टंट लँड्स. पयस पयसतान तुमी आयल्यात. सोंप्यानूय आसलें तें. लीव काडूंक पडली आनी जायते दुसरे बंदोबस्त यू हॅड टू प्रिपेर युअर सेल्स. लॉट्स ऑफ डिफिकल्टीज देर वर. पूण फाटीं सरली नात. कित्याक आमच्या मनांत एक आशा आसा. बागयोन फ्रांसीस शावियराच्या पांयाशी आमी वेतल्या. तो आमचो गोंयचो साहेब. तो आमच्या आदाराक पावता. ताचो आशिर्वाद, ताचें बेसांव आमी घेवया. हें आमच्या मनान आहा. आनी तें मनान दवरून जेन्ना तें आमच्या मनान आहा तेन्ना आमी कसलेय त्रास पार करूंक फुडें सरता. अशेंच जाता आमच्या जिवितांत. जेन्ना आमच्या मनांत एक गोल, एक विजन आसा जाल्यार तें विजन मेळोवन घेवचे खातीर, तो गोल आमी जिखून घेवचे खातीर ती ड्रीम, ती आमचें सपन जें आसा तें सपन आमी पुरें करचे खातीर आमी कितेंय मागीर करूंक तयार आसता. आमकां अवघडाय लागना. वी डोंट फायंड थिंग्स डिफिकल्ट बिकॉज वी हॅव अ गोल. आमकां विजन एक आहा आनी तें आमकां एक नेट दिता आमच्या जिवितांत. अशेंच बाबा भयणीनो, आमच्या बागयोन फ्रांसीस शावियरा सगळें घडलें. ताकाय एक विजन आसलें. ताका एक नेट आसलो आपल्या जिवितांत. पयलो संवसारी नेट आसलो ताका. संवसारी मान जोडूंक सोदी तो. आनी ह्या पासत व्हडले युनिवर्सिटीन वचोन व्हडलें व्हडलें शिकप करून तो संवसारी मान जोडूंक सोदी. सोंप्यानूय आसलें तें. तरी आसतना ताचे मुखार, दोळ्या मुखार एक गोल आसलो. तो मनान धरून तो कितेंय करूंक तयार आसलो त्या वेळार. पूण थंयसर ते युनिवर्सिटीन बागयोन इनास लोयोला आनी ताच्या कानांत ही उतरां फुंकलीं. सगलो संवसार तुवें जोडलो आनी तुजो वतमो तुवें इबाडलो जाल्यार तुका कसलो आदाव, कितें फायदो तुका? पयलें ताका तें पटलें ना. पूण सवकास सवकास देवान ताच्या काळजांत खुरपा घालून ताचें मन बदल्लें. हो गोल, जो संवसारी गोल ताच्या मनान आसलो, तो गोल सर्गीच्या वस्तूंचेर ताणें बदल्लो. ताका दिसलें खरें हांव सगळें जोडलें आनी व्हडलो प्रोफेसर जालो, व्हडलें मान जोडलो, कितें सगळें केलें जाल्यार कितल्या दिसांचें. आनी ह्या पासत सर्गीच्या राजाचेर हांव म्हजी नदर दवरतलों आनी ते सर्गीच्या राजाचेर नदर धरून हांव अदीक बरो मनीस जातलो. देवाक मानता तसलो मनीस जातलो. आनी हे भाशेन सर्गीच्या राजाची गिरेस्तकाय हांव जिखून घेतलो.
हें ताच्या मनान जालें आनी त्या पासत मागीर कितें करूंक जाय तितलेंय ताणें केलें. सोंपेनूय आसलें तें. आपलें घरदार सोडूंक, आपल्यो संवसारीक खोसपायो ताका ओड आसली, पूण तें सगळें सोडलें ताणें आनी तो मिस्योनार जावंक पावलो. सुरवातेक घडये तो आपणाचें चिंतालो, म्हणजे आपूण व्हड जावपाक. संवसारी नदरेन न्हू जाल्यार दुसरें सर्गींचे नदरेन पासून सर्गींचें राज आपणाक मेवपाक घडये तो चिंतालो. इट वॉज समथींग दॅट वॉज फ्रॉम हीज ओन बेनिफीट. आपणाकूच बरें जातलें अशें घडये चिंतालो जायत. पूण जेजूची खबर जितली ताका कळटाली, जितलो तो गिरेस्त जातालो जेजूचे ओळखीन, ताका कळ्ळें की आपणाकूच फायदो न्हय, पूण आख्ख्या संवसाराक फायदो जावं दी, दुसऱ्यांकूय ती बरी खबर पावूं दी. आनी ह्या पासत बाबा भयणीनो, आपलें घरदार सोडून, आपलो गांव सोडून, आपली सगळी गिरेस्तकाय सोडून तो उत्तर वाटेन, इस्टर्न सायड पयण करूंक भायर सरलो. मिस्योनार कसो. देवाची बरी खबर परगट करूंक आपणाक कितले त्रास पडटले तें ताणें चिंतलें ना, पूण ही बरी खबर, हें जेजूचें दुसरें येण्याचें बरेपण आपल्या मनान काळजान घेवन तेंच बरेपण दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो. दुसऱ्या उतरांनी दुसऱ्या येण्याचो जागृत साक्षीदार तो जालो. ताची नदर ह्या सर्गींच्या राजाचेर आसली, संवसारी वस्तूंचेर नासली. आनी त्या पासत ताका कितेंय सोंसूंक, कितेंय त्रास काडूंक त्रास जालो ना. बाबा भयणीनो, ताका गोंयान येतालो तेन्ना, हे वाटेन उत्तरेक येतालो तेन्ना ताका एक पाप साहेबाचो साक्षीदार कसो, ताका एक व्हड मनीस कसो धाडलेलो, पदवी आसलेलो कसो मनीस धाडलेलो, पेपल डेलिगेट तो. पूण ताणें आपलें व्हडपण ओ जो मान ताका आसलो तो कुशीन दवरून तो चाकरी करूंक लागलो. हांगासर गोंयान आयलो तेन्ना ताच्यान व्हडे व्हडले घरांनी रावंक जातालें, पूण व्हडल्या व्हडल्या घरांनी तो रावलो ना. तो हॉस्पिटलांनी रावन चाकरी करूंक लागलो दुयेंतांची. जे कोण गरजेवंत आसात तांची तो चाकरी करूंक लागलो. पोरशी आपूण वचोन भुरग्यां मदें लोकां मदें जेजूची बरी खबर तो परगट करूंक लागलो. हें जें विजन ताच्या मनान आसलें तें ताणें आपल्या जिवितांत खरें केलें. बसून रावन न्हय, त्रास काडून, सॅक्रिफीस करून. जरी तर तो हे वाटेन एक पदवेचो मनीस कसो आयल्लो, ताणें पदवेचो मनीस कसो जिवंक ना. तो सादो वावराडी कसो, परगटणार कसो गेलो आनी आमचे इंडियेंतूय आनी ओदीक फुडें चायनाक पासून पावलो. बाबा भयणीनो, हे भाशेन तो करूंक पावलो कित्याक लागून? कित्याक ताका हें विजन आसलें पयले सुवातेर. जेन्ना आमकां एक विजन, एक गोल आसता तेन्ना आमी कितेंय करूंक पावता. देखीक म्हाका तर एक घर बांदूंक जाय जाल्यार हांव जाय तें सॅक्रिफीस करतां आनी तें घर बांदूंक म्हजे लागीं जाता तसो हांव वावुरतां. म्हाका तर कितेंय एक इंजिनियर जावंक जाय ओ पायलट जावंक जाय, हांव तो गोल म्हजो अचीव करपाक, तो मेळोवन घेवपाक हांव कितेंय करूंक जाय तें करतां. आमची आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक बरे भाशेन वाडोवपाक, तांकां वयर काडपाक कितले सॅक्रिफीस करता, कित्याक तांकां एक गोल आसा, तांकां एक. म्हणटच बाबा भयणीनो, आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत एक हें सपन आमी निर्माण करूंक जाय. तें तर ना मागीर आमी
खंय गेलो रे खंय ना, कितें केलां रे कांय ना म्हणटा, तसली गजाल जाता आमची. पूण जेन्ना आमी आमच्या मनांत काळजांत एक गोल, एक विजन, एक सपन घेवन आसता, तेन्ना आमी तें सपन साकार करूंक कितेंय करूंक तयार आसता, कसलोय सॅक्रिफायस करूंक तयार आसता. कित्याक तें म्हजें सपन. हें भाग्योन फ्रांसीस शावियरान केलें आनी तो करूंक पावलो. कित्याक जें सपन आदीं संवसारी मान जोडपाचें आसलें तें ताचें सपन ताणें बदल्लें आनी सर्गीचें राज जोडपाचें सपन ताणें आपल्या मनान काळजान घेतलें. आमी इतल्या मनान इतल्या मोगान हांगासर एकठांय जाल्यो भाग्योन फ्रांसीस शावियराक आमी मान दिवपाक. आमचें सपन कितें? एक सपन आसलें आमकां हांगासर येवन ताचें दर्शन घेतलें, घडये आमी मिसान वांटो घेतले आनी बरे भाशेन ताचे लागीं आमी मागतले, सायबा म्हाका हें दी, म्हाका हें फावो कर, तुज्या मजतींतल्यान म्हाका हें मेळोवन घे. हें जावन आसा आमचें सेल्फीश म्हणजे म्हाका कितें फायद्याक पडटलें तें करप. देवाचें मन बाबा भयणीनो दुसरें. न्हयच आमी आमकां पर्सनली कितें बऱ्याक पडटलें तें करूंक, पूण सर्गीचें राज ते वाटेन आमी आमचें जिवीत फुडें व्हरप. आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेराक आमी तर हांगासर मान दिवंक आयल्या, ताच्या जिवितांतली ही देख आमी घेवया. ताचे भाशेन आमी बी आमच्या मनांत आमच्या काळजांत हें एक सपन, सर्गीच्या राजाचें सपन, देवाचें राज आमचे मदें विस्तारूंक. ह्या दिसांनी आमी आतां आद्वेंताचो काळ सुरू करता म्हूण आयच्या दिसा आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां. आनी आद्वेंताच्या काळार आमी पयलीं म्हणटा ती बरें क्रिस्मसाची तयारी. जेजू येयलो एक पावटी 2000 मायजूच वर्सां आदीं येयलो, ती आमी घडणी समारंभ केल्या. पूण हे घडणे बरोबर बाबा भयणीनो पवित्र सभा आमकां उगडास करता आमी जेजूच्या येण्याक, दुसऱ्या येण्याक तयार आसूं सगळे वेळार. म्हणजे सर्गीच्या राजाक आमी तयार आसूं आनी सर्गीच्या राजाक आमी ताणेवंक टू थर्स्ट फॉर द किंगडम ऑफ गॉड. हें आमी करता काय आमच्या जिवितांत? आमी डू वी थर्स्ट, डू वी डिझायर द किंगडम ऑफ गॉड? आमच्या जिविताचेर तर नदर मारीन बाबा भयणीनो आमच्या भुरग्यांक कशें आमी वाडयता. जायते पावटी आमी म्हणटा बरो शिकूंक जाय तो, ताणें ताका ट्युशनाक धाडया, हें करया तें करया. दोतोनीक तितली गरज ना. मिसाक आसूं फाल्यां गेल्यार जाता, ओ हॉलिडेयान धाडया ताका. आनी हॉलिडे येयली म्हणटकच मागीर मातशें विसव घेवंक जावं न्हू, ताका मातशें मायज न्हिदो न्ही. खंय आहा आमचें विजन, आमची आस, आमची तान सर्गीच्या राजाची वो ह्या संवसारांतल्या वस्तूंची व्हडपण जियोवपाची. आमी व्हडलो मान जोडपाचो, आमी व्हडली पदवी जोडपाची, वो बरें बरें तरेचें काम जोडलें आनी बरे पयशे केले, हाचेर आमची नदर आहा. वो सर्गीच्या राजाचेर आमची नदर आहा. फ्रांसीस शावियराचेर नदर मारया. ताका एक पावटी एक वाटेन आसलें, मागीर ताणें ताचें मन बदल्लें आनी आज ताका आमी व्हडलो मान दिता. ताका संवसारी व्हडपण जाय आसलें, ताणें सर्गीचें व्हडपण आवडेलो तो आनी आज इतलीं वर्सां जालीं ताका आमी मान दिता. ताका मान मेवलो कित्याक ताणें सर्गीची सर्गीचें सपन आपल्या काळजान घेतलें. बाबा भयणीनो, when you thirst, when you desire the kingdom of God, everything else will be given you. हें पवित्र पुस्तकान आमकां मेवता. तूं जेन्ना सर्गीचें राज सोदताय ह्या सगळ्यो वस्तू तुका मेवतल्यो. हें मनान आनी काळजान आमच्या घेवया. आनी आमच्या जिवितान भावा भयणीनो आमी चलता भोंवतना आमचें
सगळें चिंतप आमचें धोरण आसूनी सर्गीच्या वस्तूंचेर, तेन्ना आमच्या जिविताक फुडो करूंक आमकां अदीक बळ मेळटलें. जेन्ना मरण येता आमी दुखी जाता, खऱ्यांनीच आमी दुखी जाता आनी आमचें एक फावटी मन मोडटा. मरण येयलें, काबार जालें, सगळें सोंपलें. म्हज्या मनांत, म्हज्या काळजांत सर्गीचें राज आनी ताचें व्हडपण म्हज्या मनान काळजान आहा जाल्यार त्या मरणाचेर म्हजी नदर कशी वेता, तो मेलो. देवान ताका आपोवन व्हेला. सर्गीच्या राजाक तो दायजी. म्हणटच आमी भरवंशान, सुरवातीच्या उतरांनी आमकां सांगलां तशें, आमी भरवंशाचे मनीस कशे जियेता जेन्ना हें विजन, सर्गीच्या राजाचें विजन आमकां आसा. आमकां जिवितांत कश्ट येतात, सोंसूंक पडटा, आमकां सफरींग ओर पिडा लोग लागता. तेन्ना आमी संवसारांतूच पळयता तेन्ना ह्या संवसारांतल्या दुखी खोतींनी, आमच्या कश्टांनी आमचें मन मोडटा. पूण जेन्ना आमी सर्गीच्या राजाचेर आमची नदर दवरता, आमी जेजूचेर नदर दवरता, ताचे कश्ट आमकां बळ दितात. ताच्या कश्टांतल्यान ताणें जैत जिखून घेतलें, सर्गीचें राज आमकां जिखून घेतलें, हें आमच्या मनान येता. म्हणजे सर्गीचें राज आमकां बळ दिता आमच्या कश्टांचेर आमी जैत व्हरूंक, कश्टांक आमी भरवंशान फुडो करूंक. तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, आमी जियेता तेन्ना जायते फावटी आमी आपलेपणान भरलेले आसता आनी आपलेपणान सगळें पुंजावपाचें. म्हाका बरें जाय, कितें गिरेस्तकाय जाय, सगळें व्हडपणां म्हाका जाय, सगळें सेल्फिशनस आसता. जेन्ना आमी सर्गीच्या राजाचेर आमचे दोळे दवरून जियेता तेन्ना भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें जण एकल्याचें बरेपण आमी विसरता आनी दुसऱ्यांच्या बरेपणा पासत आमी वावरूंक लागता. आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन सॅक्रिफीस करूंक दुसऱ्या पासत, दुसऱ्यांक बरें हाडून दिवचे पासत आमी कितेंय करूंक तयार. बाबा भयणीनो, आमी ह्या सोमयार, ह्या एक्सपोजिशनाच्या सोमयार भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मान दिता, ताचें दर्शन घेता, ताचो आशिर्वाद घेता. ताचे लागीं आमी शिकुया, ताचें विजन आमी आमचें करुया. सर्गीचें राज आनी ह्या संवसारांत आमी ह्या संवसारांत जिवीत जियेतना आनी अदीक करून ह्या आदवेंताच्या काळार जेजूच्या दुसऱ्या येण्याचे जागृत साक्षीदार आमी जावंक त्याच भाग्यवंताचो आदार आमी मागुया.